फादर स्वीबर डिसिल्वा जेसा शिकपा शेतांतलें एक उंचलें नांव. मंगळूरच्या सान लुईस कॉलेजींत प्रिंसिपल जावन सान लुईस पी.यू. कॉलेजींत प्रिंसिपल जावन 2017 इसवेंत निवृत्त जाल्या उपरांत बेंगळुरांत आरुप्पे निवास घराचे रेक्टर जावन ते सेवा दिवन आसात. मुंज दिसो विशेष मोग तांकां शिकपा शेतांत विशेष क्रांती तांणी केल्या. सान लुईस कॉलेजीच्या अभिवृद्धेन तांचोय पात्र विशेष जावन आसा. ताचे की वर्तें म्हज्या जिविताची गुंडी तो जावन आसा. बाबा फ्रांसिसाक ते भेटल्यात आनी मोगचनो ताणें जायतीं नांवालां केल्लीं आसात. हांव ताका फाटल्या 25 वर्सां सावन वळखतां. म्हाका ताणें मॅथमॅटिक्स शिकयलां. ट्रिग्नोमेट्रीचो गुरू तो जावन आसा. सांगातास ह्या पाद्र्यापान म्हजे थंय जायतीं नांवालां केल्लीं आसात. काम सोडटा म्हणटासतना पी.यू.सीन म्हाका काम दिवन बायोलॉजी लॅबांत ताणें लॅब अटेंडर केल्लोलें आसा. सांगातास उपरांत रेडिओ सारंगाके तो म्हाका प्रिंसिपल आनी निर्देशक जावनी आसलो. बाब स्वीबर डिसिल्वा ताचें व्यक्तित्व शिस्तेचें आनी सांगातास मोवाळ काळजाचें. सगळ्यांकी तो मानतालो, पूण जर तो विद्यार्थी मुखार येवन उबो रावलो जाल्यार विद्यार्थी ताका रेस्पेक्ट दिताले, गौरव दिताले. ताचें थंय एक मोवाळ काळीज आसलें आनी आज तें काळीज स्तब्ध जालां. तें काळीज मौन जालां, तें काळीज रावलां. हांगासर थोड्यो तस्विरी म्हज्या काजाराच्या दिसा बाब स्वीबर डिसिल्वा आसतना हांवें काडलेल्यो आसात. वो प्रोफेसर जॉन डिसिल्वा तांचो मोगासो इश्ट आनी फादर फ्रांसीस डी आल्मेडाय तांचो मोगासो इश्ट जावन आसलो. ससनांक पाटी येनातल्या लोकांक पाद्र्या पावल्यात. जायते मिसाचीं बलिदानां जेजूचें मांस आनी रगत वांटून आज त्याच सोम्यांक ते भेटोवंक गेल्यात. मोगाळ पाद्र्यापाक हांव ससनीक आदिवस मागतां. परत मेळता वरेक.